जेजू सगळी म्हजी आयच्या दिसाची चिंतना उतरां आनी कोरण्यो कश्ट आनी संतोष हांव तुजे बरोबर सर्गीच्या बापाक भेटयता. अखबार मरेच्या काळजा वरवीं सगल्या मनशांच्या तारणा खातीर क्रिस्तांवां आनी सगल्या मनशां मदें मोग आनी एकवट वाडचे खातीर आनी पवित्र सभेच्या सगल्या गरजां खातीर आमेन. पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवात दितना गीत करुया. A13 एकलोच आमचो सोमी पेज नंबर 6. A13 पेज नंबर 6. एकलोच आमचो सोमी एकूच आमचो बाबा एकूच आमचो बावतेज एकलोच आमचो देवबा पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या पासान सगळी एकूच जावच्या जावच्या आमकां आपोवन हाडल्या देखून आमी गायता एकलोच एकलोच आमचो आमचो सोमी एकूच आमचो बाबा एकूच एकूच आमचो आमचो बावटीज एकलोच एकलोच आमचो आमचो देवबा. देवबा. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयच्या मिसांत आमी मागुया सोंपलेल्या कायतान गुदिनो आनी ताच्या घरांत आसलेल्या आत्मे बसत आनी तशेंच मागुया आमची मागणी हे मिसांतल्यान बापाक बरया आनी फावो ती पुरी हे मिसांत वांटो घेवचे पासत आमच्या पातकांची दूख तुरण मुडया. हांव पातकी सोर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोबडो अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर्व पदवीदार दीव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमा देवाक उंचुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टान संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोर्व पदवीदार देव बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता तुज्या तोर वैभव बसत आमी तुका वागणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवाचे शरीर तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोसून पवित्र एकलोसून ईश्वर एकलोसून परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया आयच्या दिसा भाग्यवंत तोमास दोरमदूताची परब आमी पाळटा आसतना आखी पवित्र सभी पासत आनी इंदी पासत आयच्या मिसांत आमी मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा भाग्यवंत दोरमदूता तोमासाची परबे दिसा हे आमचें प्रार्थोन दोयेन मानून घे. तुज्या पुताची शिकवण घेवंक आमची काळजां उगोड आनी भावार्थ आड दुबाव आमचेर उपरासता तेन्ना तूंच आमचो भावार्थ सांबाळ. अशें भाग्यवंत तोमासा बराबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो दिव म्हूण सदांच ओळखूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो कोरो दिव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोड चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो.
तूं जल्मचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला हांवें म्हणलें सर्वेस्परा पळय हांव उलोवंक नकलो हांव एक भुरगो पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका हांव तुका धाडटां तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायतां तितलेंय तांकां सांग तांकां भिवू नाका कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवे हांव आसां उलयता तो सर्वेस्पर तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें पळय म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आतांच आमी देवाचें उतर आयकलां ताका आमचो जबाब हे परी सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां सगलीं म्हणुया सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां नवें गीत रचून गायात परमेश्वराक वाखाणात शेकान शेक प्रितुमे वयर देवाक सोद गितां गायात सगलीं म्हणुया सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां परमेश्वराच्या मानाक गितां गायना घोडात वयर काडात नांव देवाचें परगटात तारण ताचें सगलीं म्हणुया सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मोदें गाजोयात सगल्या पोरसांक कळयात ताची कौतीक विस्मितां सगलीं म्हणुया सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां पोरसा पोरसानू आयकात देवाक नमस्कार करात परमेश्वराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात सगलीं म्हणुया सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां परमेश्वर एकलोच राजा राष्ट्रांनू गाजोवन सांगात ताणें तीर केला संवसार नितीची ताची राजवट सगलीं म्हणुया सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां भागिवंत पावलून एफेसकारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप बाबा भयणीनो तुमी आतां परदेशी आनी परकी न्हय भक्तांच्या सांगाता तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतलीं तुमी धर्मदुतांच्या आनी प्रवाद्यांच्या बुन्यादीर बांदलोलें घर आनी तोच क्रिस्त जेजू त्या घराचो कोणशा संदीचो फातर तोच हें घर सांबाळटा आनी सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता ताचे सवे आत्म्या उद्देशी तुमी देवाचें घर कशें बांदून येयात देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार उद्गाराक सगळीं उबी रावया सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय जय सोमी म्हणटा तोमास म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय पळय नासतना विस्वास दवरता ती खरेंच भागी सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक Zoe Zoe, Salves porak Zoe, Salves porak Zoe, Salves porak Zoe Zoe. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं जुवां परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो जोडो म्हणलोलो तोमास तांचे बरोबर नासलो देखून दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हणली आमी सोम्यांक पळयला पूण ताणें तांकां म्हणली ताच्या हातांचेर हांवें किड्यांची खुणां पळयल्या शिवाय आनी किड्यांचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगोर आनी म्हजो हात
ताचे कुशीन घालिना जायन जाल्यार हांव सोत मनशाक ना. 8 दिसां उपरांत शीस नव्यान घोरांत आसली आनी तांचे बरोबर तोमास. दारां बंद आसतना जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदीं उबो रावन ताणें म्हळें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हळें, तुजें बोट हांगा घाल, हे पडे आसात म्हजे हात. तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशीन घाल. हे फुडें आनीक दुबाव दवरूं नाका, पूण बाबाड दवर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हळें, म्हाका म्हज्या सोमया आनी म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पडे नासतना विस्वास दवरता ती खरेंच सुभागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वाखाणणी तुका क्रिस्ता. बाबणू आमचें गोर जेन्ना आमी बांदता तेन्ना आमी चिरे एकठांय करता, आमी हाडटा आनी आमी पळयता हे चिरे बेश्टे हाडना, ते गोट मजबूत अशे ते आमी हाडटा. गोर बांदता आसतना चिऱ्यांची मजबूत चिऱ्यांची गरज. आयच्या दिसा भाग्यवंत तोमास दोर्मदूत ह्या भाग्यवंताची परब आमी पाळटा आसतना आमी पळयता आनी आमकां जेजू आयच्या एफेसकारांच्या चिटीन आमकां सांगता, तुमी देवाचें मंदीर आनी प्रवाद्याच्या आनी दोर्मदूतांच्या बुनयादीर बांदलोलें गोर आनी तोच जेजू क्रिस्त ह्या गोराचो कोनशाचो फातोर. भाग्यवंत तोमास ताका आमी पळयता पळय तेन्ना हो एक फातोर असो आमी पळयता बुनयाद आमच्या ह्या कुटुंबाची आनी ताका पळयता तेन्ना ताचो भावार्थ खोल आनी भावार्थ तो आपलो जेजूचेर खोल दवरता. जोरी शिसांच्या उतरांचेर तो पातयेना तरी आसतना जेन्ना जेजू ताका म्हणटा, यो तुजें बोट म्हज्या गायांनी घाल, तुजे हात म्हजे कुशीन घाल आनीक दुबाव दवरी नाका, तेन्ना सगळ्यांहून व्हडली परगटणी तो करता, म्हज्या देवा आनी म्हज्या सोमया. असो म्हूण तो जेजूक नमस्कार करता आनी तो आमचो सोमी ताणें म्हाका सोडयला हें स्वत मानून ताका नमस्कार करता. बाबणू भाग्यवंत जुआंव एक ह्या चिटीन अशें म्हणटा, जाका आमी सांस पिला, जाका आमी हात लायला, ताकाच आमी पुरगुट्टा, ताचीच खबर आमी तुमकां दिता. भाग्यवंत तोमास हेंच कितें करता, आपले हात जेजूच्या कुशीन घालिना गरोवप, पूण हो भावार्थ तो वाडयता. जेजूक ताणें सांस पिला, जेजूक ताणें पळयला आनी ह्याच जेजूक तो दुसऱ्यांक मांडटा आनी आख्या संवसाराक वचून कितें भाशेन आमच्याय इंदीन येवन होच भावार्थ तो पुरगुट्टा. आयच्या दिसा ह्या भाग्यवंता खातीर आमी देवाक दिनवासुया आनी भाग्यवंता खातीर देवाक दिनवास आसतना आमचोय भावार्थ वाडय म्हूण आमी मागुया. आमकांय दुबाव ह्या दिसांनी खऱ्यांनीच जेजू आमचे मदीं आसा, तो म्हजो सोमी, तो म्हजो देव काय, हो दुबाव जेन्ना आमच्या काळजान येता तेन्ना आमकांय कितें भाशेन भाग्यवंत तोमासाची कृपा आमकां मागुया. जे भाशेन भाग्यवंत तोमासाक जेजू परत एकदां दिश्टी पडलो, परत एकदां ताका लागीं सरलो आनी म्हळें, यो तुजें बोट म्हज्या गायांत घाल, तुजे हात म्हजे कुशीन घाल, दुबाव दवरी नाका. आनी असो कितें भाशेन ताचो भावार्थ वाडयलो तसो आमचोय भावार्थ वाडूंक तो जेजू आमकां भेटूंक हे मिसांत आमकां कृपा मागुया. तो जेजू जो तोमासाक ह्या आपले कुडीन नवसरलेली कुडीन पुनर्जीवन जाल्ले कुडीन दिश्टी पडलो, तो जेजू आयच्या दिसा आमकांय जण एकल्याक ह्या उंड्या सोऱ्या रुपान दिश्टी पडटा. ताकाय आमी खरेपणी नमस्कार करूंक आनी म्हणूंक, म्हज्या सोमया आनी म्हज्या देवा, आनी अशें आमी ताचे कृपेन वाडूंक आमकां आदार हे मिसान फावो कर म्हूण कोतकोत्यान आमी मागुया. आयच्या दिसा आमकां सगल्यांक फावो जावं. आमीन. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी बरोबर उच्चारून म्हणुया. सोत मानता देवाक, सर्व पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोमयांक, तो पवित्रात्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारिताय जल्मलो, पोंस पिलाते काळ ताणें क्रूस सोंसलें, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका पिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसरे दिसा मेलल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर्व पदवीदार देव बापाच्या
उजव्याक बसला तुंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातक्याचे बोगसणे कुडीचे जेवणपण सातसां जिवीत आमेन बसी मिटवणीच्या वेळार आम्ही गीत करूया C6 बागीतल्या फुलांमध्ये पेज नंबर 30 C6 पेज नंबर 30 बागीतल्या फुलांमध्ये रानातल्या झाडांमध्ये कोणीतल्या धातूमध्ये ईश्वरा सोदले देणे जेजूच्या काळजा सोबे भेटोयता कालीस मोचे जेजूच्या काळजा सोबे भेटोयता कालीस मोचे दोर्याच्या उदका भितर वेळेचे रेवे भितर राजाच्या देव्या भितर कितेंच ना म्हाका मेळ्ळें म्हज्या भाव हे आमचे बलिदान सर्व पदवीदार देव बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आमच्या अनाकी नाके पवित्र पवित्र सभेच्या सभेच्या आदाबाक आदाबाक सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर ते मानून मानून घेवं सर्वेस्परा आमच्या देवा तुवेंच दिल्ली ही देणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या धर्मदूता भाग्यवंत तोमासा वरी जेजू आमचो देव म्हूण ओळखून तुका दिनवासता आमची बेटोवणी मानून घे आनी सर्व दुबावांचेर जैत व्हरून तुवें आमकां दिल्लो बाबाड जतनायेन सांबाळूंक आनी ताचे प्रमाणे जिवंक आमकां कृपा दी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन आमेन सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बाता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रताची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदांच उरच्याक आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक परगोड करच्याक तुवें ती धर्मदुतांचे बुनयादीर तीर आनी गोठ बांदून दवरले देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दरबारान सांगाती सदोसान तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नाबी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका जोय जोय बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे तुमी सोमेस्त घेयात
आणि हातलें पियात. ही मोच्या रोगताची काल्स नोव्या आनी सासनीक कोराची हें रगोत फातक्यांची बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतोली हे मोच्या उगडासाक कुरात. Bavartazo gut por gutuia Somia Jesu ami hondo katam ani kasitle pietau title pautin tu voi bovanesur amin tu se moron por gutau. बापा जेवच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपुणी उडास करता आनी ओ जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेवची कूड आनी रगत सेवतोल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा फिलिप नरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगल्या यादकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांचो धरून मेरेन ते आमच्या भाव भयणांची कागूत कर तांकां आनी तुजे इश्टा गोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशांक परमारी देवाचे माई सांगाती भागीवंत जी तुज्या पोती भागीवंत धर्म दोता आनी सोर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांकां सांगाता तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताईं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन. जेजून शिकयले मागणी आम बापाक उबारया आनी कितें भाशेन आमच्याय काळजान कोरो बाबाड वाडोय म्हूण मागता आसतना जेजूक कोरेपणी नमस्कार करूंक आमकां कृपा मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची केलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां काणयेन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरवाशान वतरेकता तर आमकां तुजे उदार गोतीन सोर्व पात्रांनी सुटय आनी सोर्व वागादांतली आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मुतांक बुडी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो चियेताय आनी राजभोड चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोबेत शांती सदां घाल तुमची सवें आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक कुशलकायेन शांती दिवया. देवाची देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणान आपुल्या तितली आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे म्हजे भितर भितर येवचें येवचें म्हाका म्हाका पावना पावना पूण तुजे पूण एकाच तुज्या सुरान एकाच सुत्रान म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. मेळटली. क्रिस्ताचे खूब रूपात मास आसूंचे तेक समाना. या देवा पोडे नासतना बाबार दवरतात ती सुभागी म्हूण तुज्या पुतान आमकां सांगून दवरलां आमी घेतला त्या क्रिस्त प्रसादा आमचे पासत मोरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी आनी रगत आमी शिवल्यांत म्हूण बाबार्थान ओळखून आमी तुका दिनवासतांव भाग्यवंत तोमासाचे विनवणीन आमचे दिसपोटेचिणीन आमचो बाबार्थ खरो म्हूण कोरण्यांनी दाखोवंक आमकां बोड दी म्हूण आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सोर्व पवित्र दीव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमीन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार मोगालाचे येसू मोगालाचे येसू दी म्हाका काळीज दी म्हाका काळीज तुज्या काळजा सारकें मोगाळाचे येसू मोगाळाचे येसू दी म्हाका काळीज दी म्हाका काळीज तुज्या काळजा सारकें